Heavy unseasonal rains and gusty winds lashed Margao on Sunday night. The roofing sheets of Goa's Nehru Stadium were blown off due to strong winds. Luckily, no one was hurt in the incident. कितें जालें राती एक धाक सुमार म्हाका सेक्युरिटीचो फोन आयलो की सर म्हणलेलो आमचे सीट्स जे आसा ते म्हणलेलो वाऱ्यान राती म्हणलेलो उसळून गेले. मागीर पयलीं विचारलें ताका म्हणलें बाकीचे कोणा डॅमेज चड जाल्ले आसा. डॅमेज अशे लोकांक अशें कांय इंजर्ड जाल्ले ना, पण थोडे जे सीट्स आसा ते म्हणलेलो वयर पाविल्ले आसात, थोडे बिल्डिंगेचेर पडिल्ले आसा, थोडे सकयल आसा. मागीर तेन्ना हांवें कितें केलें, आमचे कन्सर्न सुपरवायझर आशिल्लो संजू, ताका सांगून तेंच्यांनी आमच्या बाकीच्या स्टाफाक घेवन रातीचे राती चडशें सगळें क्लियर केलें आनी रेस्ट ऑफ कितें सायडीन आशिल्लें तें आयज सकाळच्यान क्लियर करतात. तेच बरोबर कितें आसा, थोडे जे आसा ते सामकें मातशें डेंजर पोजीशन आसा ते आमी कितें केलां, आमच्या टॅक्निकल सेक्शनान ऑलरेडी दिबा लोटलेकर म्हणून आमचो ई एक्झिक्युटीव त्यांनी आतां फुडलो प्रोसेस करपा हातीन घेतिल्लो आसा की हेका आमच्या डिजास्टर मॅनेजमेंटाक लेटर त्यांनी करपाक तयार केला की तेंच्या हातून ते जावपा जाय आसा. म्हणजे कटींग ते म्हणजे मेजर मातशें आमकां बरेंच लॉस जाल्लें आसा आनी ते आमी आतां फुडें फुडें प्रोसेस करून ते क्लियर करीत आसा आनी आमच्या हायर ऑथॉरिटीज आमी ते दिल्ली आसा, हेजी म्हायती दिल्ली आसा. ते आतां टायमींग आमचे बाकीचे जे कितें आसा वयर सकयल कितें आसा सीट्स आसा ते बाकीचे बी आतां आमी काम चालूच दवरिल्लें आसा. पूण ते हिसपान कित्याक बाकीचे चडशे जिवन हानी म्हणून अशी जाल्ली ना आनी बाकीचे आमचे भितर डॅमेज जाले, पूण लोकांची प्रॉपर्टी व्हडलेशी डॅमेज जाल्ले ना. थोडेशे पत्रे वयर कितें आसा बिल्डिंगचे लोकांचे ते आतां काडपाक चालू आसा प्रोसेस. आतां कितें रिसंट इव्हेंट्स बीन आसा? रिसेंट इव्हेंट सद्याक तर ना, पण जे आमचे कितें रिसेंट इव्हेंट जावपाचे आसा फुडें तेजे पयलूच हें काम आमचे टॅक्निकल सेक्शन आतां ते हातीन घेवपा लागले आनी सामकें तितून डेवलपमेंट चालू आसा. Story by Sagun Gaude for Herald TV. Story by Aditya Bidre for Herald TV.